भाविकांनी आमच्या सप्तकोटेश्वराच्या स्थापना दिसाक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावचे अशें हांव भाविकांक विनंती करता. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आम्ही फाउंडेशन घालप जालें 2 नोव्हेंबर 2005 सो आमगेली 2 वर्सां सुमार हेका गेली की कितें करया कसली बांदया हेंच करपाक. तेजे नंतर आमगेलो सगळी महाजन थोडी देवूळ पळोवन येयले, कर्नाटका पळोवन येयले अंदाज घेवपाक आनी सगळ्यांनी मान्य केलें हेंच करया म्हणून. आनी हें मागीर बांदपाक जरी आमचे कडेन पयशे नासलेले जाल्यार तुमकां खबर आसतलें हें सेकंड देवूळ सप्तकोटेश्वराचें म्हळ्यार महादेवालें 800 वर्सां नंतर सेकंड देवूळ. पयलें आसा तें महादेव तांबडी सोडला आनी तें सादारण म्हाका दिसता 13व्या शतकान बांदलें आनी तेंय बी राणयेन बांदलें. एक राणी तेवटेन वचप म्हणप किंवा राणयेन किंवा राजान तें आमकां सारकी खबर ना जाल्यार तें तेणी बांदलें. वेरेज हें देवूळ आमी भक्तां कडल्यान 1 रुपया 8 आणे कोणी तें घालून आनी एकटोच आमकां असो मेळ्ळो की 25 लाख तेणी आपूण जावन दिले. तेणी 25 लाख दिले आनी ह्या पयशांनी आमी हें देवूळ बांदलें. तुमकां खबर आसतलें तांबडी सुर्लाची एरिया सादारण 70 ते 80 स्क्वेअर मिटर आसा फुल्ल पाशाणाचें. आनी कदंब कालीन तेन्नाची वास्तू हें कितें म्हणटा तेंची त्या वास्तूचें हें घेवन आमची देवूळ हें आसा 1000 स्क्वेअर मिटर. 1-2 मिटर हेवटेन तेवटेन जाय पूण 1000 स्क्वेअर मिटराचें जालां हें देवळी प्रशस्त म्हळ्यार ऑलमोस्ट 10-12 टायम व्हड जालां हें. आनी हायट हेजी टोटल हायट देवळाचीच 45 फूट जाला कळसाची. तेजी आमी एक ध्वजस्तंभ केली ती त्या ध्वजस्तंभाक तेणी आयुध पुरुष स्तंभ म्हणला. आयुध म्हणल्यार कितें शंकरानी 5 आयुधां आसाय खंय तेतूंतली एक त्रिशूळ. त्या ध्वजस्तंभाचेर आमी मुखार त्रिशूळ दवरतले 6 तारखेक. ह्या 6 तारखेक जेन्ना 2, 4, 5 आनी 6 तारखेक हें घालतले त्रिशूळ. सो तेका आयुध स्तंभ म्हणून तेजी उंची टोटल 27 फूट जातली आनी ते 23 फूट लांबीच्या 1 फातरान तो ध्वज स्तंभ बांदला. 1 फातरान तो हाडला. तेणी बी बरे त्रास घेतले ते बांदता कॉन्ट्रॅक्टरान. आनी 3 ते 4 फुटांचो त्रिशूळ आसा मोठो. टोटल तेजी हें जातली 27 फूट. 2005 सुरू केल्लें 19 वर्सां लागलीं आनीक तेंय बी 2 नोव्हेंबरा सुरू केल्लें फाउंडेशन. आनी आतां हो मार्च लागतलो. सो मार्च, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर 8 म्हयने उरलाय 20 वर्सां जावपाक. फाउंडेशन स्टोन टू कंप्लिशन. पयशे आमी 80 लाख म्हणले सुरवातेक. मागीर म्हणटा तशें 90 धरले आमी धरले. मागीर चड जावन 1 लाख 1,20,00,000 जाता धरले. पूण सुरवातेचे आमगे बरेंशें काम सामकी सवाय भितर जालें. तेन्ना फातर सवाय आसलो. तामिळनाडूंतल्यान आमी फातर हाडले, ब्लॅक फातर. आनी मागीर तो खूब म्हारग पडपाक लागलो. दोनी बॉर्डर क्रॉस करता म्हळ्यार खूब त्रास जावपाक लागलो. मागीर थोडेशें बाकी काम आसता कर्नाटकांतल्यान आमी व्हायट ग्रेनायट हाडलो. आनीक तेन्ना सादारण 1.5 कोट्यां भितर आमचो प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार कितें तेजी फाउंडेशन बी जावन वयर पावलें. प्लिंथ लेवल जावन खांबे बी आमी उबी केल्ले. तेजे नंतर परत 6 वर्सांक आमी 5 कोटी सुमार मोडले आनी प्रतिश्ठापन केली. फक्त देवा गर्भगृह आनी मुखायलें आनीक देवा बसून घेता 3 वर्सां पयलीं. आनी तेजे नंतर सादारण 1.5 कोटी लागून हें उपपीठ बांदलां. सो टोटल सादारण 7 कोटी
खर्च येतलो आमकां ती सवाय पडली म्हणून 7 कोटी आज जर हें बांदपाक एक 2 वर्सां भितर बांदया अशें म्हणून कोणी म्हणलें जाल्यार मोर दॅन 25 crores कमीत कमी जाय ह्या देवळाक. ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन म्हळ्यार आमी चडांत चड हेजे म्हळ्यार देवाचे म्हळ्यार भक्तगणाचो ट्युरिजम करपाक चड विचार आसा आमचो किंवा मागीर मुखार कित्याक कितें जावन हळशी निवळसाण ना तशें जावपा नाका म्हणून आमी इंडियन आनी भायले जे भक्त मंडळी अशें आसा किंवा देवा वाटेन हें आसा तांकांच हें करपाक हें केलां. आतां पसून आयताराक पयलीं केन्नाय लागना आसल्यो आयताराक फुल्ल लायनी लागता अप टू मे म्हयनो म्हळ्यार लायनी आसतल्यो आयतार शेनवार आनी उतली सप्तकोटेश्वर देवळा पसून लायनी लागपाक लागल्यो. पयलींच्या आयतारा लायनी आसल्यो पयलीं जायना आसलें. सप्तकोटे देवळाची स्थापना 4 तारखेर स्टार्ट जातली ती 8 तारखेर ताची समाप्त जातली. 4 दीस 5 दीस विविध धार्मीक विधी आसतल्यो. भाविकांनी आमच्या सप्तकोटेश्वराच्या स्थापना दिसाक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावचे अशें हांव भाविकांक विनंती करता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.